मोगच्या इश्टनो तुमकां नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा सक्कड आमच्या कर्मेलीत याजकांचे नवी आयच्या दिसाच्या 70 आणि 1 या बायबल क्लासीक स्वागत म्हणटा. आदल्या क्लासींत आमी जाकोबाच्या कुटुंबा विशयंत समजून घेतले. जाकोबाच्या दोगां बायलां विशयंत लेया आनी राहेल, इंग्लिशांत रेचल म्हणा, आनी तांचे मदें झगडें उपजोवंक कारण कितें म्हूण आमी समजून घेतले. त्या उपरांत जाकोबाच्या 12 पुतांची नांवां, दोगां बायलो आनी दोगां तांची सेवकी, ह्या सौगांतावन ताका जल्मल्ल्या 12 जाणां पुतांची नांवां आनी एका दुवेचे नांवय आमी समजून घेतलां. राहेलाक जुजे जल्मल्ल्या उपरांत जाकोब लाबाना लागीं म्हणटा, लाबान ताचो मांव म्हाका फाटीं वचूंक दी म्हूण. आनी ह्या क्रेच्या वांट्यांत कशें ग्रेस्त जावंक जाकोब योजन घालता तें आमी पळयलां. उडास आसा म्हूण चिंता. तर आज जे कितें आमी वाचून समजूंक वेचो अध्याय 30 आनी 1, चॅप्टर 31 ऑफ जेनेसीस. सुरवेच्या 13 वळींनी देव जाकोबाक फाटीं कानानाक वचोंक सांगता. यावे टेल्स जेकब टू रिटर्न टू केनन 1-13. लाबानाचे पूत अशें म्हणटाले, आमच्या बापायचें सगळें धन दिर्वें जाकोबान भितर घाल. आमच्या बापायच्या कुस्तार तो ग्रेस्त जाला. ही उतरां जाकोबाच्या कानार पडली. आमी येदोळूच समजून घेतलां, जाकोब ग्रेस्त जावन आयला. ग्रेस्त जाल्लो न्हय कोणाचोय मांडो मारन, बगार ताच्या प्रामाणीक प्रयत्नान. आनी खंडीत जावन केदना एकल्या ते ग्रेस्तकाय वाडटा, समृद्धी दिसून येता, तेन्ना उरिल्ल्यांक मसोर जावचो सामान्य. तशेंच हांगाय ह्या पात्रियर्काचे संवसारी ग्रेस्तकाय आनी एकल्याच्या मोसराक कारण जाता. आनी ह्या वरवीं जाकोबाक आतां एका रितीचें भें कोणा वयर, ताच्या मावा वयर आनी तशेंच ताच्या बावोजी वयर, म्हळ्यार लाबानाच्या पुतां वयर आनी लाबाना वयर. देव जाकोबाक बेसांव दिते आसा आनी लाबानाक दिवची बेसांवां उणी जाल्यान, त्या देखून ताची ग्रेस्तकाय वाडटे ना. जाकोबान कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 46, जाकोबान लाबानाचे तोंड पळयतना तोय पयलींचे परी दिसनातलो. सर्वेस्परान जाकोबाक म्हळें, तुज्या पुर्वजांच्या देशाक आनी तुज्या सैऱ्या सरशी फाटीं वच, हांव तुजे सोबे आसतलों. जाकोबान राहेलाक आनी लेयाक आपले हिंड आसलेल्या शेतांत आपणाक मेळूंक आपोवंक धाडलो. ताणें सांगलें, तुमच्या बापायचें तोंड पळयतना म्हजेर तो जडायेन आसले बरी दिसता, पूण म्हज्या बापायचो देव म्हजे सोबे आसा. म्हजे सगळे सक्तेन तुमच्या बापायची हांवें सेवा केल्या म्हूण तुमी जाणात. तरी तुमच्या बापायन म्हाका फसयलो आनी 10 पावटी म्हाका दिवची आसली मजुरी बदलिली, पूण म्हाका वायट करूंक देवान ताका सोडलें ना.
चिता असलेले बोकरे तुझे म्हणून लाबनान सांगले तेदना चिता असलींच पिलां ताणें काडली. पाटे असलेले बोकरे तुझे म्हणून सांगले तेदना पाटे असलींच पिलां ताणें काडली. हे कालच्या म्हळ्यार आदल्या क्लासींत आमी पळयलां. देवान बोकऱ्यांचे हिंड तुमच्या बापाय कडचे काडून म्हाका दिल्यात. मनजाती जोडी जावच्या वेळार म्हाका एक सोपण पडलें. पाटे चिता आनी कथा असलेले दादले बोकरे जोडी जावंक येतात तें हांवें पळयलें. एक देवदूत स्वप्नान म्हाका सांगूंक लागलो, जाकोबा. हांवें जाप दिली, हांव हांगा आसा. ताणें म्हळें, हांगा पळय, जोडी जावंक येतात त्या सकड बोकऱ्यांक पाटे चिता आनी कथा आसात. लाबनान ताका केल्लें तें सगळें हांवें पळयलां. हांव बेतेलांत तुका दिश्टीक पडुल्लो देव. थंय तुवें एक स्मारक फातर उबो केल्लोय आनी ताचेर तेल वतुल्लें आनी आंगवण केल्ली. आतां उठ आनी हो देश सोडून तूं जल्मल्ल्या देशाक पाटी वच. आतां हांगासर थोड्यो संगती समजूंक प्रयत्न करया. देवाचो बडवो जाकोबाक एका दर्शनांत दिश्टीक पडलो आनी तो देव कोण गे म्हूण ताका सांगता. कोण तो? बेतेलांत दिश्टीक पडुल्लो देव. कित्याक ताणें बेतेलांत दिश्टीक पडुल्लो देव म्हळें? आतां जाकोब मेसोपोटेमियांत आसा आनी ह्या पद्दान आरामाक अप्पर मेसोपोटेमियाक येवच्या पयलें बेतेलांत देवान ताका दर्शन दिल्लें. वैगी त्या उपरांत ताका दर्शन मेळोंकूच ना. त्या देखून आईच्या ह्या मेसोपोटेमियांतल्या पयल्या देव दर्शनांत आंज बुडवो म्हणटा, आळे देव तुका बेतेलांत दिश्टीक पडलेलो मू तोच देव पाटीन तुवें कानान देशाक वचूंक तुका फरमायता. तेदना हो कितें करता? जाकोब राहेलाक आनी लेहाक आपले हिंड आसलेल्या शेतांत आपोवन व्हरता. कित्याक तो थंय आपोवन व्हरता? कित्याक म्हळ्यार हांगासर लाबान आनी ताचे पूत आसात पळय, तांकां आयकलें जाल्यार काम पाड जाता. त्या देखून कोणीय आयकनातले बरी तो पयस तांकां आपोवन व्हरता आनी सांगता की आमी हारान सोडिजे आनी पाटी कानान देशाक वचोजे म्हूण. 3 कारणां जाकोबान हांगासर दिल्लीं आसात कित्याक ताणें लाबानाचो सांगात सोडिजे गे म्हूण. एक, their father's attitude had changed towards him. आतां लाबानाचे मनोभाव, लाबानाचे नडतें सगळें बदल्लां. तेंचो तो हांगा म्हणालो पळया, 2nd वर्स, लाबानाचें तोंड पळयतना तोय पयलींचे परी दिसनातलो. जें कितें मोतींत आसा, जें कितें काळजांत शिजता तें तोंडार दिसता. त्या देखून तो पयलींचे परी पळयनातलो, उलयनातलो. दुसरें, their father had continually cheated them. ताच्या मावान लाबनान ताका हर एक पावटी मोस केला. प्रत्येक जावन हांगासर मनजातीचो वांटो ताका दिता आसतना. तिसऱ्यान, God of his fathers had commanded him to return to his homeland. देवान म्हळ्यार ताच्या मालगड्यांच्या देवान ताणें पाटी आपणाच्या गांवाक वचोशें आदेश दिला. देवान दिल्लें दर्शन जाकोब आपणाच्या दोगांय बायलांक तो सांगता आनी देवानी जें कितें जाकोबाक लाबानान अन्याय केला पळय तो ताणें पळयला. आनी त्या देखून देव म्हणटा, हांवें तुका सांडून घालूं ना, हांव तुजे सांगाता आसा. त्या देखून ताणें तुका मोस करूंक प्रयत्न केलें जाल्यार तुज्या वांट्याक कितें येवचें आसलें पळया तें हांवें तुका मेळशें केलां. 14-21. Rachel and Leah agreed to leave Haran
and the family began the dangerous journey to a new life in Canaan. मुखल्या 14:21 ओळीपर्यंत लेया आणि रेचेल वा राहेल हारान सांडून कानानाक वचूंक प्रयत्न करतात वा वचूंक निर्धार घेतात आणि एका कश्टांच्या पयणाक ती मेट तेंकतात. राहेलान आणि लेयान जाप दिली, आमच्या बापायतावन आमकां वांटो वा दायज मेळोवंक आनी कितें उरलां? तो आमकां परक्यां बरी पळयता. ताणें आमकां विकल्यो आनी आमचे पासून दिल्लो सगळो दुडू करसिलो. आमच्या बापाय कडची देवान काडून व्हेल्ली सगळी ग्रेस्तकाय आमची आनी आमच्या भुरग्यांची. देव तुका सांगता तें कर. आतां ह्या 31 अध्यायांत आमकां तवळ तवळ पळोवंक मेळचो शब्द इंग्लिशांत की वर्ड म्हळ्यार टू स्टील, सोरचें. हिब्रू भाशेंत GNB. हिब्रू बायबलांत हो शब्द सुमार 7 फावटी येता ह्या 31 चॅप्टरांत. आनी सोरचें म्हणटाना फोर्सान काडचें वयगिने टू टेक बाय फोर्स. 4थ्या वळींत आनी 14व्या वळींत राहेल आनी लेया हांचें नांव उल्लेख करतना पयलें कोणाचें नांव येता? राहेलाचें नांव येता. एक्चुअली कोणाचें नांव हे जाल्लें? लेयाचें नांव हे जाल्लें. कित्याक कानुना प्रमाणे लेया पयली बायल वयगिने ताका पयलें कोणाक काजर करून दिल्लें? लेयाक, सोर्या. पूण हांगासर राहेलाचें नांव येता म्हणटाना सर्व संगतींनी राहेल पयली बायल जाता. जावं निर्धार घेवच्यांत जावं कितेंय करच्यांत. आदल्या क्लासींत आमी तें पळयलां, हांगाय तें परतून आमकां दिसून येता. जाकोबान आपणाच्या मावाक सांडून आपणाच्या गांवाक पाठिंवेचें येवजन आपणाच्या बायलांक कळीत करतना ती कांय ऑब्जेक्शन दाखयनात. बदलाक ती आपणाची सहमता दाखयतात आनी ती थोडी कारणां दितात. पळया, तांकां तांच्या बापायतावन कांयच वांटो वा दायज मेळच्यार ना. दे आर अनलायकली टू इनहेरीट एनीथींग फ्रॉम देयर फादर. दुसऱ्यान, ही ट्रीट्स हीज डॉटर्स लायक आउटसायडर्स. आपणाच्याच दुवांक तो परक्यां बरी पळयता. तिसऱ्यान, he has cheated them out of the material wealth that is rightfully theirs. जे कितें तांकां आस्तिसो वांटो येवजे आसलो तो ताणें तांकां दिवना. मात्र न्ही, तांकां मेळिल्ली दोत ताणें खर्च केल्या. ताणें आमकां विकल्यो आनी आमचे पासून दिल्लो सगळो दुडू खर्चिलो. लाबान कसलो व्यक्ती म्हणून आईच्या ह्या चॅप्टरांत आमकां सारकें कळटा. तुमी तें वाचलां जाल्यार तुमकां आतां तें समजतलें. पळया, केन्ना एक दादलो एका स्त्रीये लागीं लग्न जाता की तेन्ना ताणें त्या स्त्रियेक वा स्त्रियेच्या कुटुंबाक ब्रायड प्रायस दिवंक आसलें. ह्या जाकोबा लागीं दिवंक कांय पयशे नासले, कित्याक तो खाली हातांनी आयिल्लो आनी इजाकान ताका कांयच दिवंक नासलें. त्या देखून तो कितें करता? 7 वर्सां लेया खातीर, 7 वर्सां रेचेला खातीर, राहेला खातीर ओट्टू 14 वर्सां तो थंयसर काम करता. आनी 14 वर्सां काम केल्ले उपरांत खंडीत जावन लाबानान ताची मजुरी जाकोबाक दिवची आसली आनी ते पयशे ताणें राहेलाक आनी लेयाक दिवचे आसले. आतां कित्याक म्हळ्यार चिंत्या उपरांत जाकोबाक कितें तरी जाता तेन्ना लेयाक आनी राहेलाक आनी तांच्या भुरग्यांक कोण सपोर्ट आसा? आळे हे पयशे तेन्ना तांच्या सिक्युरिटी खातीर उपयोग करूंक जाताले.
फ्युचर इकॉनॉमिक सिक्युरिटी. पूण लाबानान अशें कांय दिवंक ना. बदलाक जाकोबाक मेळ्ळे असल्या मनजातींकी ताणें सोर्न व्हरून पयस दवरला. तें आतां लेयाक आनी राहेलाक सारकें कळटा. जाकोब उठलो 17 आनी आपल्या पुतांक आनी बायलांक ताणें करयांचेर बसयले. पाद्दान आरामांत आपणे जमयल्लीं सर्व जानवरां आनी सगळें धनदिरवें ताणें सांगाता घेतलें आनी कानान देशांत आपल्या बापाय इजाकासरशीं पाटी वसूंक तो भायर सरलो. लाबान बकऱ्यांची लोव कातरूंक म्हूण गेल्लो आनी राहेलान घरां आसलेल्यो आपल्या बापायच्यो कुळ देवांच्यो मुर्ती सोरून व्हेल्यो. जाकोबान आपूण पळून वेता म्हणून लाबानाक कळयनासता ताका फसयलो. अशें ताणें आपलें सगळें धनदिरवें घेतलें आनी युफ्रेटीस न्हंय उतरून गिलेयादाच्या दोंगराळ प्रदेशांत तो गेलो. लाबान बकऱ्यांची लोव कातरूंक म्हणून पयस गेला. ह्या संदर्भार जाकोब गुटान आपणाच्या सकड आस्त बदकाक घेवन तो वेता. भोवशा तो त्या वेळाक राखून रावल्लो आसतलो. आतां हांगासर आनी एक विशय कितें जालें म्हळ्यार राहेलान घरां आसलेल्यो आपल्या बापायच्यो कुळ देवांच्यो मुर्ती सोरून व्हेल्यो. कुळ देवांच्यो मुर्ती म्हूण आसा. इंग्लिशांत हाऊस होल्ड गॉड्स म्हूण. हिब्रू भाशेंत तेरापिम म्हूण जाता. आतां हांगासर दोन अर्थ आसात ह्या विशयाक. कित्याक ताणें त्यो मुर्ती सोरून व्हेल्यो गे म्हूण. एक, लाबान आनी ताचे कुटाम आनी त्या गांवचो लोक एका निजा देवाक आराधन करनातलो. थंयसर मुर्ती पुजा आसली. जाकोब एका निजा देवाक आराधन करतालो जाल्यार ताच्या बायले राहेलान येदोळ म्हणसर एका निजा देवाक आराधन केल्लें ना. त्या देखून तिका ती आराधन करच्या मुर्तीचो उडास आयलो आनी त्यो मुर्ती काडून ती वेता. आनी एक विशय आसा. कितें म्हळ्यार तें हांगासर सकयल बरयलां पळया. फूट नोटार बरयलां बायबलाच्या. कुटुंबाच्या राखणार देवांच्यो वा कुळ देवांच्यो मुर्ती बापायच्या दायजांत हक्क आसल्यांक मेळटाल्यो. लाबानाच्या कुळ देवांच्यो मुर्ती आपणा सोवें व्हरून ताच्या दायजान आपणाक हक्क आसा म्हणून राहेल दाखयता. आतां ह्या मुर्ती विशयेंत इल्लें समजूंक प्रयत्न करया. हे मुर्ती पुजा आसा, मुर्ती आसात पळय जे कितें हांगासर म्हळां कुळ देवांच्यो मुर्ती, त्यो ल्हान ल्हान मुर्ती मिनिएचर डॉल्स म्हणटात. आनी कोणाच्यो मुर्ती त्यो? एकच तांच्या कुळाचो देव. आमच्या हिंदुवांत ते म्हणटात की माने देवते म्हूण वा माने देवरो म्हूण, तांच्या गोरचो देव. एकच तो तांचो मालगडो, जावं पुरो तांचो आजो वा पणजो वा हेर कोणगी एक स्वामी वा तांचो एक त्या गोरचो देव. आतां हो देव त्या घरच्या येजमान्याक आनी त्या घराण्याक रक्षण दिता, तांकां भलायकी दिता, तांकां समृद्धी दिता अशें ते लेखताले. मात्र न्ही तांच्या घरा भितरच त्या देवाक एक जागो आसलो. आमच्या हिंदू संस्कृतींत देवरामाने म्हूण आसा. तांच्या घरा भितरच एक धाकटें कूड आसा, तें देवाचें कूड. हीच संस्कृती ह्या लोकांतय आसली. थंयसर मेळिल्ल्या थोड्या डॉक्युमेंटा प्रमाणे, दाखल्या प्रमाणे
जे कितें हांगा बायबलाच्या 11 सांगलें पळया तेंच म्हळ्यार ही मुर्ती घरची मुर्ती आसा पळया ती बारीच गरजेची आनी मोलादीक वस्त म्हळ्यार कोणा लागीं ती मुर्ती आसा ताका त्या आस्तीचो वांटो आसा मात्र न्ही तो त्या आस्तीचो वारेस्तार म्हूण ते चिंतताले चिंत्या उपरांत ह्या आस्ती विशयंत गालाटो जालो आस्त कोणाक मेळचे म्हूण तेन्ना केज कोर्टाक गेली म्हूण चिंत्या कोर्ट कितें विचारता कोणाच्या हातांत मुर्ती आसात कोणा लागीं घरच्या देवांची मुर्ती आसा ताका तो जागो वेतालो पण आतां आमकां कळटा कितल्यो गरजेच्यो की म्हूण आतां येदळूच राहेलान म्हळां की आमच्या बापायन आमकां फसयलां आमच्या बापायन आमकां मांकोड केलां आमच्या बापायन आमकां कितें मेळजें आसलें तें आमकां दिवना तर आतां कळटा की राहेलान त्यो मुर्ती कित्याक व्हेल्ल्यो गे म्हळ्यार जर त्यो मुर्ती ताचे लागीं आसात जाल्यार ताच्या बापायचो वांटो ताका मेळच्यार आसा कित्याक ती त्या आस्तीचो वारेसदार जाता हांगासर आमी सुरवेर पळयल्ले प्रमाणे लाबानाचे पूत जाकोबाचेर जळटात कारण कितें म्हळ्यार आपणाची ग्रेस्तकाय आपणाच्या वांट्याक येवचें कितें आसा तें जाकोब व्हरतलो म्हूण आनी त्या देखून ते भियेतात 22-35 मुखार कितें जाता पळया 3 दिसां उपरांत जाकोब पळून दवरली खबर लाबानाक मेळ्ळी लाबानाक खबर मेळ्ळी आपल्या मनशांक ताणें घेतलें आनी 7 दीस पयन करून जाकोबाची पाट धरून तो गेलो आनी गिलियदाच्या दोंगराळ प्रदेशांत ताचे पटापट येवन पावलो पूण ते राती देव आरामेयगार लाबानाक दिश्टीक पडलो आनी ताका सांगूंक लागलो जाकोबाक खंयच्याच तरान बेस्टायन अशें सत्राय गे लाबान परस्यूज जेकब्स फॅमिली आतां सोर्सो म्हणलो शब्द मुखारसून वेता पळया टू स्टील लाबानाक खबर मेळच्या पयलें येदळूच जाकोब आनी ताच्या कुटुंबान 3 दिसांचे पयन करून जाला आतां ताचे पयन फास्ट जाते ना कित्याक म्हळ्यार ताचे सांगाता भुरगीं आसात ताचे सांगाता स्त्रियो आसात ताचे सांगाता मनजाती आसात म्हणटना तितलें फास्ट वचूंक ताका जाते ना आनी त्या देखून लाबान कितें करता 7 दिसांनी ताची पाट धरता हांगा ताणें येदळूच 3 दीस पयन केल्लें आनी आतां लाबान 7 दीस पयन करता म्हणटना हे 3 आनी 7 सांकेतीक नंबर्स सिंबॉलीक ते कितें म्हळ्यार हे दोनी नंबर पवित्र पुस्तकांत परफेक्ट नंबर म्हणून सुचयला तें आमी येदळूच पळयलां 3 is the biblical symbol for something important in God's plan or a symbol of fullness in time. देवाच्या काळा विशयंत वा देवान चरित्रेन कितें घडोवंक आसच्या संगती विशयंत हो नंबर परफेक्ट आसा तशेंच 7 is a number of fullness or perfection संपूर्णतेचो परिपूर्णतेचो संको 7 जावन आसा हारानातावन गिलियदाक वचोंक 7 दीस न्ही 9 दीस काणल्यार जावचें ना खंय कित्याक म्हळ्यार गिलियड हारानातावन सुमार 350 मैलां पयस आसलें आनी एका भलायके बरीत मनशान 12 घंट्यांनी दिसाक 20 मैलां मात्र चली येत आसलें तर 7 दिसांनी ताणें पावोवंक साध्यता आसा गी लाबान सांगता झुजोजे जाल्यार जाकोब इल्लो अस्कत कित्याक ताचे सांगता बायलां आसात ताचे सांगता भुरगीं आसात ताचे सांगता मनजाती आसात आनी लाबान सांगता तो कसो फायट करतलो जाल्यार सर्वेस पोर देव ताचे सांगता आसलो तर ताची स्ट्रेंथ ताचें बळ खंयतावन येता सर्वेस पोर देवातावन येता त्या देखून पळया
देवाच्या दुतान ताका बेस्टायल्लें कोणाक लाबनाक जाकोबाक खंयच्याच तरान बेस्टायन अशें सत्राय गे म्हूण देवानी बेस्टायलां पळय हांगासर. लाबान जाकोब आसले कडेन पावतना ताणें दोंगरार तंबू मारलो. लाबानानी आपल्या मनशां सोबें गिलेयदाच्या दोंगरार तंबू मारलो. लाबानान जाकोबाक म्हळें, तुवें म्हाका कितें केलें? तुवें म्हाका फसयलोय आनी म्हज्या दुवांक झुजाच्या बंदिवाना बरी व्हरून गेलोय. तूं कित्याक सोरयां पळून धांवलोय? कित्याक म्हाका फसयलोय आनी कांयच म्हाका सांगलें नाय? तुवें एक उतर सांगलें जाल्यार धोलीच्या आनी विण्याच्या नादाक गितां गावन संतोशान तुका पावंक येतो आसलो. पळया कितलीं गोडशीं उतरां गे म्हण. म्हज्या नातरांक आनी दुवांक एक उमो दिवंक सयत तुवें म्हाका सोडलें न्हय. एक पिशें काम तुवें केलें. तुका वायट करूंक म्हाका साध्य आसा, पूण काल राती तुज्या बापायच्या देवान म्हाका सांगलें, जाकोबाक खंयच्याच तरान बेस्टायन अशें सत्राय गे. तुज्या बापायच्या घरा फाटीं वचूंक तूं अत्रेकतलोय देखून तूं भायर सरलाय. पूण म्हज्यो मुर्ती कित्याक सोरल्योय? जाकोबान लाबानाक जाप दिली, तुज्या दुवांक म्हजे तावन व्हरतलोय म्हणून चिंतून हांव भियेलों. पूण जाचे लागीं तुज्यो मुर्ती आसात तो जिवंत उरचो ना. आमच्या सैऱ्या हुजीर म्हज्या सकड वस्तूंची तपासणी कर. तुजें म्हणलें कांय मेळ्ळ्यार तें व्हरून वच. राहेलान मुर्ती सोरिल्ल्यो म्हूण जाकोबाक कळीत नातल्लें. बारीच इंट्रस्टींग विशय हांगासर आसात. लाबानाचें कंप्लेंट कितें गे म्हळ्यार, तूं वेताय जाल्यार वच सायबा, तुका कोण आडायतात. पूण वेताना एक उतर सांगेत आसलें न्ही गे, हांव तुका एक सेंड ऑफ पार्टी दितो आसलो न्ही गे, म्हज्या दुवांक म्हज्या नातरांक एक उमो दितो आसलो न्ही गे, मात्र न्ही म्युजिकार तुका तुज्या घरा मुसर हांव पावंक येतो आसलो न्ही गे. पळया लाबान एक बापोय जावन ताचें उतर आयकूंक ना, ताका मान दिवं ना, ताचे कडेन सांगून वचूंक ना म्हणून आपणाची कोडू बोगणां, आपणाची दुखाची बोगणां हांगासर उसारता. आतां त्या सांगता तो कितें म्हणटा पळया, तुवें म्हाका फसयलोय आनी म्हज्या दुवांक झुजाच्या बंदिवाना बरी व्हरून गेलोय. पण एकलो राय आनी एका रायाक सोलवयतना तो थंयसर आसच्या लोकांक बंदिवान जावन व्हरता. हांगासर लाबान म्हणटा, तुवें म्हज्या भुरग्यांक दुवांक नातरांक झुजांत सोलवयल्ल्या बंदिवाना बरी गुलामा बरी व्हरून गेलाय. उडास दवरो, तुजेर म्हाका फारीकपण घेवंक साध्य आसा, तुका वायट करूंक म्हाका साध्य आसा. 29 पूण हांव तशें करूंक वचना, कित्याक म्हळ्यार तुज्या बापायच्या देवान म्हाका स्वप्नांत जागयलां. जाकोब भियेना, कितें म्हळ्यार ताका कळीत आसा देव ताचे सांगाता आसा म्हूण. लाबान कितें म्हणालो, तुवें म्हज्या भुरग्यांक दुवांक झुजाच्या बंदिवाना बरी व्हरून गेलाय म्हूण. आतां ह्या उतराचो अर्थ कितें? लाबानान ताच्या दुवांक आनी जावयाक जावय आनी दू म्हूण लेखूंक ना. बदलाक तो तांकां कसो ट्रीट करते आसा, गुलामा भाशेन ट्रीट करते आसा. तें ताच्या दुवानींच येदळूच सांगलां. आनी हम्मुराबी कोड, हम्मुराबीन दिल्ल्या कानुना प्रमाणे द सेक्शन ऑफ द लॉ ऑफ हम्मुराबी dealing with slaves and servitude stated that aiding the escape of a slave was considered to be a theft of property, which is how Laban spoke of his daughters and their children. Such as offense was punishable by death. म्हळ्यार जर एका गुलामान पळून वचूंक कोणी एकलो कुमक करता जाल्यार ताणें सोरले बरी जाता म्हणून, सोरपणाचें काम केल्लें बरी जाता आनी तसल्याक मरणाची शिक्षा फावो आसली.
त्या देखून हांगा लाबान म्हणटा आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार डायरेक्ट जावन तो सांगना जाल्यार तुवें म्हज्या सेवकांक गुलामांक सोर्न व्हरते आसा हितून. पळया एक बापूय कशें जावयाक आनी धुवांक गुलामाचें स्थान दिता गे म्हण. वर्स 29 पळया, तुका वायट करूंक म्हाका साध्य आसा. म्हळ्यार हांगासर करेक्ट कळटा की लाबानाचें इंटेन्शन कितें गे म्हूण. तो ताका सेंड ऑफ पार्टी दिवंक आसा म्हूण सांगूंक आयिल्लो न्हय, बगार ताका एटॅक करचेंच ताचें इंटेन्शन जावन आसलें, ताचो इरादो जावन आसलो. त्या देखून तो 350 मैलां धांवन आयला. भोवशा कांय देव मोदें पडोवंक नातुल्लो जाल्यार तो ह्या जाकोबाक, ताच्या धुवांक आनी ताच्या सक्कड आस्तीक पाटीं बंदिवान जावन व्हरतो आसलो कोण ना. भोवशा जाकोबाक जिवेशी मारतो आसलोय कोण ना, वा परतून ताका गुलाम जावन थंयसर कामाक लायतो आसलो कोण ना. हांगासर लाबानान जाकोबा वयर थोडे अपराध मांडल्यात. खंयचे पुरा? ताच्या धुवांक ताणें सोर्न हाडला म्हूण, दुसऱ्यान ताच्या मुर्तींक, ताच्या घरच्या देवाच्या मुर्तींक ताणें सोर्न हाडला म्हूण. पूण मन जाती सोर्न हाडला म्हूण तो सांगना. तर लाबानाचें इंटेन्शन कितें? मन जाती पाटी हाडच्या की ताका गरजेचें कितें आसलें आतां? त्यो मुर्ती पाटी मेळच्यो आसल्यो. कित्याक जे कोणा लागीं मुर्ती आसा तो आस्तीचो वारेस्तार जाता. त्या देखून ताणें म्हळें पळया, कितें म्हणालो तो? तूं तुज्या बापाय लागीं वचूंक अत्रेकतलोय, ओके वच, पूण म्हज्यो मुर्ती कित्याक सोरलाय? मुर्ती कित्याक सोरलाय? लाबानान कितें चिंतलां? जाकोबान मुर्ती सोरल्यात म्हूण. कित्याक? जाकोबाक आस्तीचो वांटो मेळटा. ताच्या धुवांनी सोरला म्हूण ताका कळीत ना. आतां जाकोब आपणाकच एक रिस्केर घालता पळया. तो कितें म्हणालो? कोणा लागीं मुर्ती आसात तो जिवंत उरचो ना म्हूण. कोणा लागीं मुर्ती आसात? ताच्या बायले राहेला लागीं. आनी राहेलाचो ताणें मस्त मोग केल्लो. 7 वर्सां ताणें राहेला खातीर काम केलां जाल्यारय ती 7 वर्सां 7 दिसां बरी ताका गेल्यान. म्हळ्यार कितलो मोग आसलो पळया. पूण आतां म्हणटा तो, कोणा लागीं मुर्ती आसात तो जिवंत उरचो ना म्हणून. तर राहेल मोरता गी. लाबानान जाकोबाच्या तंबा भितर गेलो आनी उपरांत लेयाच्या आनी तिच्या साकरणीच्या तंबा भितर गेलो, पूण ताका कांय मेळ्ळें ना. लेयाच्या तंबांतलो भायर येवन राहेलाच्या तंबा भितर गेलो. राहेल मुर्ती घेवन कर्यांचे पाटीर घालतात ते बसके पोंदा त्यो लिपोवन दवरून तांचे वयर बसल्ली. लाबानान तंबान कितलें सोदल्यारय ताका मेळ्ळें ना. तिणें आपल्या बापायक सांगलें, हांव तुजे मुखार उबी रावली ना म्हूण रागार जायनाका धन्या, म्हाका म्हयन्याचो स्राव जाला. लाबानान सोदना केली, पूण मुर्ती ताका मेळ्ळ्यो नात. आतां हांगासर लाबानाक कोणें मोस केला? ताच्याच धुवे राहेलान. थंयसर इजाकाक ताच्याच पुता जाकोबान मोस केल्ले बरी, हांगासर लाबानाक ताच्या धुवेन मोस केला. सगळ्यांनी सोदता, खंयय मेळोंक ना. आनी तेन्ना राहेल म्हणटा पळया, राहेलान कितें म्हळें? हांव तुजे मुखार उबी रावली ना म्हूण रागार जायनाका धन्या. पळया हांगासर राहेल ताका बापय म्हणच्या की धन्या म्हणटा पळया. म्हळ्यार ताका ताणें तशें चलयलां. म्हाका म्हयन्याचो स्राव जाला, त्या देखून म्हाका उबो रावंक जावना म्हूण. आतां पळया, लेया एका सपरेट तंबांत आसा, जाकोबू एका सपरेट तंबांत आसा, आनी राहेल एका सपरेट तंबांत आसा. वा लेहा आनी जाकोब एका तंबांत आसली जावंक पुरो, राहेल आनी एका तंबांत आसली. हाचो अर्थ कितें? ती निजाकी तिका म्हयन्याचो स्राव जाल्लो. कित्याक म्हळ्यार त्या काळार आनी आतांय आसा, थोड्या हिंदुवांच्या घरांनी केन्ना एका स्त्रियेक म्हयन्याचो स्राव जाता तेन्ना तिका अशुद्ध म्हूण ते लेखतात. त्या देखून तिका एका कोडक्यांत रावंक, घरांत रावन भायर रावंक,
तिणें घरा भितर येवंक ना, घरच्यो वस्तू आपडोंक ना, रांदूंक ना, आनी तिका हांणी रांदून व्हरून दिवचें. कितें म्हळ्यार ती अशुद्ध म्हणून लेखताले. त्या दळाच्या काळार आसली, आतांय थोड्यांच्या घरांनी ही संस्कृती आसा. बरी संस्कृती न्हय, भलायकी बरीच संस्कृती न्हय. आमच्या क्रिस्तवाच्या घरांनी तितलें पळोवंक मेळना जाल्यार अक्रिस्तवाच्या घरांनी ही संस्कृती आसा. आतां पळया, तिका म्हयन्याचो स्राव जाला आनी त्या स्त्रियेन कांय तरी आपडलें जाल्यार तें अशुद्ध जाता. आनी तिणें त्यो मुर्ती खंय दवरल्यात, तिणें बसच्या त्या सिटी पोंदा दवरल्यात. तर हातूंत आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार राहेलान ह्या पोरक्या देवांक बस्ट केलां. तर आतां आमकां कळटा राहेल एका निजा देवाचें मोग करता. म्हयनेचो स्राव जाल्ल्या व्यक्तीन कांय आपडल्यार तें बस्ट जाता. आनी आतां तिणें त्यो मुर्ती खंय दवरल्यात, तिणें कर्याचेर बसच्या सिटी पोंदा दवरल्यात. मुर्ती बस्ट जाल्यो की ना? खंडीत जाल्यो. म्हळ्यार तिणें मुर्तींक तिरस्कार करून जाकोबाच्या एका देवाक आराधन करूंक सुरू केलां. तर आयची क्लास आजीक संपता. मुखल्या क्लासींत आमी ह्या अध्यायाचो मुखलो वांटो पळोवया. हांगासर येदोळ लाबान उलयलो आनी मुखार जाकोब उलयता. बारीच कठीण उतरां तो उलयता. कितें म्हणून मुखल्या क्लासींत आमी पळोवया. तेदोळ तुमी 32 चॅप्टरी वाचून येवचें. 30 आनी 2 अध्याय वाचून येवचो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळ्या बापा, तूं जावन आसाय आमचो देव, आमचो रचणार, आमचो सांबाळणार, आमचो चलयणार. जाकोब पयलो संवसारी मनीस जावन आसलो. आतां तुजेर बरवसून तो मेटां काडते आसा. आनी मात्र न्ही, जें कितें तुवें ताका बसयल्लें हांव तुजे सांगात आसां, ही बसोवणी ताच्या जिवितांत जारी जाते आसा. तूं सत, तूं केदींच फटयनाय. तूं आमचे सांगताय आसाय आनी आमचे सांगता मेटां काडटाय, आमकां राखताय, आमकां पोसताय. ह्या तुज्या बऱ्यापणाचेर, उदारपणाचेर आमी बरवसून जियोंक आमकां तुजो आदार दी. आमचे सांगता तूं राव. जें कितें आमी करता तें तुज्या नांवाक महिमा हाडिशीं कर. आनी अशें तूं आमचे संगी आसाय म्हणलो अनुभव आमकां सदांय जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हे क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. युट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें चॅनल आसा. तशेंच फेसबुकार कार्मेल बायबल क्लास म्हणली पेज आसा. पेज लायक करा. यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करा. थंयसर बेल बटन आसा, क्लिक करा. मात्र न्ही, तुमचे कमेंट्स कितें आसा थंयसर बरयात. तितलें केल्यार पुरो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत पाद्राप, मुखल्या क्लासींत तुमचे सांगता मेळटा. देव बरें करूं. मोग आसूं.